पूण ह्या दिसांनी मंत्री सगळे शेतान देंवता, मंत्री देंवता, स्पीकर देंवता. गोड गोड म्हणून त्यांनी पळयलें आनी दुसरी कांय उपयोग ना म्हणून हें आसा शेतां जी आसा आमची पुर्वजांची तांकां आतां हें येयलें आनी म्हणून आमी आगळीचे पॉलिसी पासून जी केल्या त्याच खातीर केल्या की आमची सगळी जी जमनी आसा ती राखून दवरपाक. ताका लागून तांकांय जाल्या आमचो आयज तूं जाण आसलें सभापती देंवला, तेजी बायलूय देंवल्या, ताका बाकीचे फ्रेंड्सूय देंवले शेतांनी आनी शेतां वयता. रोहन गांवटे बाबूय देंवलो, तोवूय देंवलो, सुभाष फळदेसाय आयज देंवलो. सगळे बरें सगळ्यांनी अशें देंवपाक जाय. सगळ्यांनी पयलू आमी दाखोवंक जाय जे इलेक्टेड जे आसा MLA आमदार आसा सगळे 40 तेणी दाखोवंक जाय आमी इंट्रस्ट घेता आमची जमनी रोवपाक, गोंय आमचे खातीर राखून दवरपाक, गोंयकारपण राखून दवरपाक. हे सगळे MLA मिनिस्टरांनी हितून भाग घेवपाक सगळ्यांनी रोवपाक जाय. सगळ्यांनी सगळ्यांक शेतान देंवपाक जाय म्हणटा तूं. शेतां म्हणजे कितें जाता तेन्ना ते देंवतलेच. ताका तेन्ना टायम मेळटा. पयलीं लोकांक लागून मेळचें, लोकांची काम बी जाली मागीर तुमी शेतांकूय देंवचें. ओके. नायज हेल्टनान एक आमदार हेल्टनान म्हटलें की थोडे जाण कॅमेरा घेवन मुद्दाम दाखोवपाक जाय म्हणून देंवता बा म्हणून. अरे शेतांत देंवन तांकां कळ्ळें. आतां तुका कळ्ळें हांव शेतांत देंवन तूं येयलो फाटल्यान कॅमेरा घेवन हांव कितें करूं. तशें सभापती शेतांत देंवले नंतर कोणी गेले आसतले न्हय. आयजूय सुभाष फळदेसाय फुड्यान गेला आसता. जाय आसता. बरी खबर. बरी खबर म्हणजे ते कॅमेरे घेवन गेले नंतर आमच्या भुरग्यांक कळटा अरे बाबा MLA मिनिस्टर शेतान देंवला, सभापती शेतान देंवला, आमी कितें करपाक जाय, आमी फाटीं रावपाक जाय, आमी या अशें म्हणून भुरग्यांनी दिसपाक जाय. कित्याक आतां आमकां कळ्ळा गोंयकारांक की आयज म्हणटा तें सगळें उरतलें आमचे नंतर हे जमनीच म्हणून. आनी ते जमनी उरपाक आमची जी आसा फुडलें जनरेशन जे भुरगे जाणटे तेणी सगळ्यांनी हें सांबाळून दवरपाक जाय. नाल्यार एक दीस आमी गोंयकार म्हणटा हांगा आसपाचें ना. हांगा दिल्लीचो एक भाग जातलो, दिल्लीचो एक भाग जातलो आनी दिल्ली नंबर 2 जातलें. तें जावपाक जायना जाल्यार आमच्या गोंयकारांनी सगळ्यांनी ज्या आपले जमनी आसा ल्हान मोठ्यो कितल्यो आसूं, व्हडल्यो आसूं ल्हान आसूं कितें आसा त्यो सांबाळून दवरच्यो आनी विकपाची भानगडी पडनाका. कित्याक आमकां हें उरपाक जाय फुडल्या जनरेशना खातीर. आनी आमची गोंय आमकां जाय म्हणटा आमी, पूण गोंयकारच विकपा लागल्यार प्रॉब्लेम जातले. आनी म्हणून आमी गोंय गोवन म्हणून गोंयकारपण आनी कितें भाशण करता मरे. तेणें पळोवपाक जाय सगळ्यांनी. गोंयकारपण राखून दवरतले. जमीन आसा कशी राखून दवरतले. जमीन जाय, जमीन उरतली, शेतां जाय. शेतां भाटां सगळे तरेची बागायत जाय, कुळागर जाय, आंब्याचे माडाचे सगळे. आनी आमी इतले वर्सां आमी तांकां हांव सेम जालें तेन्नाच्यान वचून सगळ्याक हांवें फ्री आंबे जे झाडां आसा माडाची आंब्याची जे फ्री दिल्ले. कित्याक ती आमची गोंयांत रावची आनी गोंयकार फुडलें जें आसा तेन्ना आमी आंबे रोयल्यार आयज आमचे भुरग्यांक फळां मेळटा तेन्ना रोयल्लीं 91, 92 आयज आंबे खावंक शकता आमी. म्हाकाय मेळ्ळें बरोबर बरें. आनी म्हागेल्या आंबो खाल्यार शुगर वाडना, देंवता कशी ती. म्हणजे हांवें आंबे रोयल्या म्हणटा आंब्यावाल्यांकूय आंब्या झाडांकूय कळ्ळा. सो आंबे खाल्ल्यार शुगर वाडना. वाडना तूं खावन पळय. ओके. हांव सदां खाता आंबो खाताच. पूण खावंक आंबो खावपा जाय. आनी आंबे खातल्यार आमकां झाडां रोवपा जाय आनी झाडां रोयतले जाय आमकां जागा सांबाळपा जाय गोंयकारांनी. जाल्यार गोंयकारपण उरतलें, नाल्यार गोंयकार परकी जातले आनी हांगा सगळे दिल्ली राज जातले.